सर आयच्यान ओल्ड मांडोवी ब्रिज लोकां खातीर व्हेकलां खातीर बंद दवरलेलो आसा 15 दिसांक. सो कशी तयारी आसा तुमची? आयच्यान 15 दीस PWDन ओल्ड मांडोवी ब्रिज रिपेर वर्का खातीर क्लोज केल्लो आसा. सो ह्या दरम्यान आमी मेन आमचे जे कितें जंक्शन्स आसा मॅनेज करपाक ट्राफीक पुलीस डिप्लॉय केल्लेले आसा. आनी जे सगळे ट्राफीक जे पर्वरी सायडीन येता पळय ते न्यू मांडोवी ब्रिजा वयल्यान किंवा अटल सेतू वयल्यान एक आमचे एक मेन प्रॉब्लम नोटीस केला की जे मोटरिस्ट आसा पळय ते लेन फॉलो करिना. ज्या जाग्याचेर 2 लेन रोड आसा त्या जाग्यार परत आनी एक तिसरी गाडी मदीं घुसता आनी त्या खातीर मागीर ट्राफीक स्लो जाता किंवा बाकीच्या गाडयांक ऑब्स्ट्रक्शन जाता. सो म्हाजी रिक्वेस्ट आसा मोटरिस्टांक की तुमी प्रॉपर लेन फॉलो करची जेणे करून ट्राफीक स्मूथ वयतले आनी मातशें फास्ट वयतले. जर लेन फॉलो करूंक ना जाल्यार दुसऱ्या गाडयांक ऑब्स्ट्रक्शन जातलें आनी नॅचरली मागीर जें काम 2 मिनटान सॉल्व जाता पळय ताका मागीर 10 मिनटां लागता. सो प्रत्येकान हेजी नोंद घेवची आनी कॉपरेट करचें आनी ट्राफीक सुरळीत चलपा खातीर हेल्प करचें. कितले दीस बंद आसतलो? मोस्टली PWDन 15 days रोड क्लोजर घेतलेलो आसा. तुमी तुमचे पुलीस पर्सनल बा दवरलेले आसा थंय? आमचे पुलीस पर्सन आसा. आनी कोण फॉलो बॅक कोना तांकां फायन घालतना मागीर तुमी? आतां तशें हांवें सांगलें की मोटरिस्टांक की रुल्स फॉलो करा, लेन फॉलो करा आनी नॅचरली जर समज कोण फॉलो करिना जाल्यार तांकां फायन्स येवंक शकता. ओके.